शिरोडकर, दीपक आणि आमचो संगम पाटील. ओके. दोन कार्यक्रमा खातीर मुद्दामून आयची प्रेस कॉन्फरन्स सुरू केला. आम्ही गोंय सरकारच्या वतीन आमच्या सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम परत एकदा सुरवात करता. सरकार तुमच्या दारी ह्याचो कार्यक्रम पयलो कार्यक्रम हो 6 फेब्रुवारी 2026 शुक्रारा फोंड्या हांगासर राजीव कला मंदिर हांगासर जातलो. सरकार तुमच्या दारी ह्या कार्यक्रमांतल्यान लोकांक वेगवेगळे आपले सर्टिफिकेट्स ज्यो जाय पळय थंयसर ऑन द स्पॉट दिवपाचें प्रोविजन आमी करता. भितर रेजिडंट सर्टिफिकेट आयले, रेशन कार्ड आयले, सोशल वेलफेअरच्यो स्किमी आयल्यो, इन्कम सर्टिफिकेट आयली, गृह आधार आयले, DDSS आयले, सोशल वेलफेअर, सोशल सेक्टर स्कीम, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, वॉटर कनेक्शन, हाऊस होल्ड टॉयलेट, लँड म्युटेशन, पार्टिशन कन्वर्जन, एग्रीकल्चर वेलफेअर, डिपार्टमेंट ऑफ द लेबर वेलफेअर स्कीम्स, EDC स्कीम्स, वेटनरी डिपार्टमेंट, लीड बँक क्रेडिट कार्ड फॅसिलिटीज, ट्रायबल वेलफेअर स्कीम, फिशरीज वेलफेअर, WRD स्कीम्स, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट, जेल बेनिफिशरीज, परत स्कीम फॉर द इकॉनॉमिकल वीकर सेक्शन, हेल्थ चेकअप, आय चेकअप, स्टार्टअप प्रमोशन सेल, लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट, डिपार्टमेंट ऑफ द IT, गोवा डेंटल कॉलेज, EDC, चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना, डायरेक्टर ऑफ इंडस्ट्रीज, PMEGP, बिझनेस लोन, ट्रान्सपोर्ट, ISLR, DSLR, पोलीस, फॉरेस्ट, GWMC, FDA, प्रोविजोरिया आणि म्हजी घर योजना ह्या सगळ्यांच्यो स्किमीचो फायदो फोंडा तालुक्यांतल्या सगळ्या लोकांनी येता त्या 6 तारखे दीस 6 फेब्रुवारी 2020 सकाळी 9 पासून सांजे 5 पर्यंत गव्हर्मेंटाच्या सगळ्या ऑफिसर्स ह्या राजीव कला मंदिरात अवेलेबल आसतले. ह्या सगळ्या योजनेचो फायदो फोंडा तालुक्यांतल्या सगळ्या लोकांनी घेवचो. सरकार तुमच्या दारी हो कार्यक्रम 6 तारखेच्यान पयलो कार्यक्रम हो फोंड्यान जाता.